नमस्कार, गोवा मिड डे अपर्णा बडीकराचो येवकार. खबरो विस्तारान. बिलीवर्साच्यो कार्यावळी करपी वादग्रस्त धर्मांतरांनी घुसपल्लो 5 पिलर चर्चीच्या डॉमिनिक डिसोजाक म्हापसा पुलिसांनी काल राती उखल्लो. बरोबर बायलेकूय उखल्ली. दुयेंसांतल्यान बरे करपाचे हायस दाखोवन बळजबरीन धर्मांतर करता म्हूण डॉमिनिकाचेर कागाळ जाल्ली. ताची घरकान्न जुआन मास्कारेनासाकूय ताच्या बरोबर पुलिसांनी अटक केला. पुलीस धर्मांतराचे प्रकरण उस्तिता. आम्ही आता असं म्हापसा नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आनी तशीच आमकां एक गजाल आयकपाक येयली की डॉमिनिक डिसोजा हाका पुलिसांनी डिटेन केल्लो आसा आनी ताका आतां नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टान उपचाराक घाल्लेलो आसा आनी पुलीस तेचेर फुडली कारवाय चालू आसा. Boss, Padle. Amit, what do you want to say? Boss, Ray. Dominic. Sir, Rama. Sir. Dallo, boss, lo. Okay, boss. Sir, Rama, sir. Boss, lo. Sir. Sir. लष्कर, वायुदळ आणि नौदळाकडेन देशाच्या सुरक्षेची मोठी जबाबदारी. तिनूय दळां ही कामगिरी बरे तरेन करतात अशी तोखणाय केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग हाणें केल्या. रक्षा मंत्री कारवारा INS कदंबा नौदळ तळाचे 2 दिसांच्या भेटेर सी बर्ड प्रकल्पाच्या प्रगतीचो नियाळ घेतलो. नौदळाची अंडर वॉटर ऑपरेशन्स आणि पाणबुडयेंत वचून रिव्ह्यू घेतलो. आज़ादी हासिल होने के बाद इस देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी यदि किसी के ऊपर है तो मैं कह सकता हूं हमारी तीनों सर्विसेज, आर्मी, एयरफोर्स और नेवी, इनके जवानों और अधिकारियों के ही कंधों के ऊपर है और आज हमारा देश सुरक्षित है. भारत के बारे में सारी दुनिया में परसेप्शन बदल रहा है. पहले भारत की बातों को इंटरनेशनल फोरम पर, अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर गंभीरतापूर्वक नहीं लिया जाता, लेकिन आज यदि इंटरनेशनल फोरम पर हमारा भारत कुछ बोलता है तो भारत की बातों को गंभीरतापूर्वक लिया जाता है, कान खोलकर लोग सुनते हैं. उसमें मेजर कंट्रीब्यूशन यदि किसी का है तो आप सबका है और हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी की लीडरशिप का. तब जाकर ऐसे हालात पैदा हुए. आज यहां पर आपकी परिवार की माताएं और बहनें भी मौजूद हैं. मैं उनके सामने कहना चाहूंगा अशफाकुल्लाह खां के बारे में. शायद आपने सुना होगा, अंग्रेजों की हत्या करने के मामले में जब फांसी की सजा हो गई और फांसी के तख्त पर ले जाया गया तो मजिस्ट्रेट ने पूछा, बोलो अशफाकुल्लाह, तुम्हारी अंतिम इच्छा क्या है, अंतिम मुराद क्या है, ताकि तुम्हारी यह अंतिम इच्छा का संदेश, तुम्हारी अंतिम मुराद का यह संदेश तुम्हारी मां तक पहुंचा दिया जाए. बहादुर अशफाकुल्लाह खां ने, राष्ट्रीय स्वाभिमान के धनी अशफाकुल्लाह खां ने उसी फांसी के तख्त से मुस्कुराते हुए कहा, ऐ मजिस्ट्रेट, जाकर मेरी मां तक यह संदेश पहुंचा दे कि तुम्हारा बेटा अशफाकुल्लाह आज फांसी के तख्त पर खड़े होकर अपनी शादी रचाने जा रहा है, तुम्हारी मुराद पूरी करने जा रहा है. दर्यादेगांनी टार बॉलाचे मोठे आव्हान आणि गंभीर विषय. पर्यटन मंत्री रोहनान ताची दखल घेतली. आरोशी दर्यावेळेची पळवणी केली. प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक घेऊन टीमीन टार बॉलाचे सॅम्पल एकठांय केल्यात. दर्याच्या उदकाचे सॅम्पलूय टेस्टीक धाडला. गरज पडल्यार केंद्रान शिपिंग मंत्रालयाकडे उलोवपाची रोहनाची तयारी.
हे दिसांनी आमी पळयलां की वेगळे वेगळे कोस्टलायनाचे टार बॉल्स येत आसा आनी जायते लोक ताचेर कंप्लेन करता. डेली आमी जशें आयकता की टार बॉल्स येता, ती बीच घाण जाता. आनी काल हाजे खातीर जो टुरिजम मिनिस्टर आसा रोहन खंवटे तांच्यांनी पोल्युशन बोर्डाचे ऑफिशियल्स, टुरिजमाचे ऑफिशियल्स तांच्यांनी घेवन ROC बीचाचेर एक इन्स्पेक्शन केल्लें आनी इन्स्पेक्शन करतकर तांच्यांनी फर्स्ट हँड इन्फॉर्मेशन घेतलें टार बॉल्साचेर. तांच्यांनी गोवा पोल्युशन बोर्डाक हे टार बॉल्स कलेक्ट करून ते सॅम्पल्स कलेक्ट करपाक लायल्या आनी जे बीच क्लिनिंग मनीस आसा तांकां उदकाचे सॅम्पल घेवपाक लायले आनी दोनी जे उदकाचे सॅम्पल आनी टार बॉलाचे सॅम्पल हांचे खंय टेस्टींग करतले ते टू फायंड आउट द रिजल्ट, द कॉज ऑफ द टार बॉल्स. आनी मागीर खंय ते CM कडेन उलयताले आनी शिपींग मिनिस्ट्री मेरेन हे टॉपीक घेवन वतले आनी हाजेर एक खंय तरी सुटावो काडपाचो तांच्यांनी यत्न केल्लो आसा. Tar balls and tar on the coastline has been a challenge that has been every year to year. There are certain things that we need to be looking at. Last few weeks, media have been complaining of this, which is an annual affair. Spillage in high seas leading to these issues, and environmentally also we are needing to see how it has to be handled. Goa State Pollution Control Board has been given the mandate to issue directions or orders for cleaning up the thing. As of now, the beach cleaning guys have been cleaning up the whole thing. We had come to ROC beach to take a first-hand information about what exactly is happening. हाज्या वयल्यान आमकां फुडें कशें करपा जाय, कितें करपा जाय, we'll have to find solutions. Whether backward integration चलता, how we can use this or how we can to resolve this. Having it with hazardous people who are handling hazardous waste, तांचे कडेन टायप सद्या जो केल्लो आसा करून सोदतात, तातूंतल्यान how far we can go about. From the cleaning aspect, how we can look at it. A lot of things need to be discussed, but it's a serious issue as far as tar balls or the tar on the coastline is concerned, which spoils the coastline and also environmentally destructive. ते करपा खातीर म्हाका दिसता आज जो ROC येवन व्यू घेतला, since this is one of the point which has been coming, we have asked the Goa State Pollution Control Board to have a sampling check. Also, we have asked the beach cleaning people to pick up some samples of the water, so that whether it's skin irritant or whatever is happening, we need to know what is happening. So ते करून चेक करपा खातीर आमी सांगिल्लें आसा. I think we'll take a call on what exactly is happening after we pick up everything, reports are coming, and do the needful. We may have to talk to Ministry of Shipping at the center, Minister of Ports, and also align with the Chief Minister and get certain things moving and directions being given. वास्कोच्यान पुराय मिडिया खातीर विक्रम नायक. लग्नाच्या सिजनान गोंयांत चोरयो नवो पॅटर्न. भांगर वस्ती घरान हाडून दवरतल्यांची घरां साफ. फॅमिली घरा ना त्यो पळोवन घर फोडी आनी चोरयो. आयिल्ल्या दिसा खंय ना खंय चोरांची मोहीम. ह्या सप्तकान 4 घरां फोडली. मडगांव, फोंड्या उपरांत शिरोड्या फ्लॅट फोडून लाखांच्यो वस्ती म्हाल घेवन फुज्यो. शिरोड्या वाझ्या वेगस रेजिडेन्सीन दिसा उजवाडे फ्लॅट फोडलो. गोंयांत चोरांनी चोरयेचो नवोच पॅटर्न काडला. सद्याक गोंयभर लग्न आनी काजारांचो सिजन. लॉकरांतल्यान भांगरा वस्ती घरांनी हाडून दवरिल्ल्यो असतात. फामील घर बंद करून भायर सरलीशी दिसली काय फाटल्यान चोरांचे उद्देग सुरू. घराक कुलूप मारून गेल्ल्या फामिलींचे घर फोडीचे दिशी एक केशी येवंक लागल्यात. फोंड्या न्यू हावजिंग बोर्ड सोसायटी समारा दनपारा घर फोडले. चोरांनी 10 लाखाच्या भांगराचे वस्तींचेर हात भोंवडायलो. घरचो लोक सांजे पावलो तेन्ना कर्म कळ्ळे. मडगांवाय अशेच तरेचो प्रकार. वलिमा म्हणून आपलो आमचो भावाचो रिसेप्शन 7:30 भायर सरलेले 7 आनी आमी रातचे एकाक परतून येयले जो आमी भायर बसले आनी भावान दार ओपन केले आनी आमी बसून आसा. भाव भितर गेलो आनी पळय सगळें मॅच जाला. नवी केस शिरोड्या वाजा. वेगास रेसिडेन्सीत अशीच चोरी. घरची फामील भायर सरल्या ती पळोवन चोरांनी फ्लॅट साफ केलो. पांच जाले म्हागेले बायलेले मावशे भावा लग्न आशिल्लें आनी तेन्ना ती थंय हें गेलें हडी गेल्ली. हांव सद्या सावण सुमार सरलें भायर आनी बायल म्हागेली पोंडांक सुमार चल्लेली. तेजे उपरांत मागीर हो सांगू आनी मेन म्हळ्यार हें लाड नाशिल्ली. ते हे कितें ऊर चल्ल्यात कित्याक तो बंगला पळय ते बंगल्याचे क्लिक मेळ्ळा आमकां फोटो मेळ्ळा विडियो मेळ्ळा. तेन्ना ते तेंगे फकत फाट मेळ्ळा तेंगे तोंड कांय दिसना. तशें वयर गेल्या आनी मागीर दार लॉक मोडला आनी 2 लॉक आशिल्ले 2 लॉक मोडून ते भितर सरोन तेणें म्हाका कितें आशिल्लें भांगर बी आशिल्लें पळय सगळें काडलां आनी डुप्लिकेट भांगर आहा तेणें दवरला आनी ओरिजिनल भांगर सगळें आतां घेवन गेले. पुलिसांक कळयले काय पुलीस येतात. वांगडा डॉग स्क्वॉडूय हाडटात. मात लग्नाच्या सिजनाक चोरांचो मुहूर्त गॅरंटीड. लोकांनी सादूर जावप सोडून पर्याय ना. ब्युरो रिपोर्ट,
प्रुडंट. 60 वर्सां वेल्यान कोविड बुस्टर डोस आता सोमार, बुधवार, शुक्रार अशे 3 दीस लागींच्या हेल्थ सेंटरान घेवंक मेळटलो. तांकां डोस फुकट. आरोग्य खातें हर घर दस्तक सुरू करता. हेल्थाचो स्टाफ दरेक घरान वचून 60 वर्सां आनी वेले पिरायेचे नागरिकांनी बुस्टर डोस घेतला काय ना ताची खात्री करतले. दोतोर राजेंद्र बोरकारान सांगला. हेल्थ केअर वर्कर्स, फ्रंटलायन वर्कर्स आनी 60+ ह्या सगळ्या लोकांक म्हाजी मागणी आसा की तेणी बेगिनात बेगीन आमच्या गव्हर्मेंट हेल्थ सेंटरांनी वचचें आनी वॅक्सीन घेवचें. From one day, that is on Thursday every week, now we have shifted on to 3 days a week, that is Monday, Wednesday and Friday. And as per Government of India guidelines and instructions, आमी आता हर घर दस्तकूय राबोवपाक सुरवात करतात, which will be done on every Tuesday and Saturday. So all 5 days खंय ना खंय तरी वॅक्सिनेशनाची संदी प्रत्येक लोकांक तेंच्या एरियेन अवेलेबल आसतली. Wherein there are societies किंवा खूब घरां आसात त्या लोकांनी सुद्दां जर एकठांय जावन आमकां सांगलें की आमचे 60+ लोक एक 10 and in multiples of 10 आसात, we would be happy to come to the doorstep and give the vaccine to each and everyone. आणि लास्ट म्हणून what we are trying is we are planning to have टिका उत्सव now. 60+ 96,200 लोक असे आसात की यू आर ड्यू, म्हणजे तांकां दुसरो डोस घेवन 9 महिने कंप्लीट जाल्यात आनी दे आर ड्यू फॉर द प्रिकॉशनरी डोस. IPHBच्या कोंत्रादी स्टाफान आझाद मैदान खाली करतनाच अंगणवाडीचो स्टाफ धरण्याक हाजीर. मुख्यमंत्र्याच्या घरा भायर धरणे धरले. काँग्रेसीच्या हृदयनाथ शिरोडकराचो तेंको घेतलो म्हूण स्ट्रायकार गेल्ल्या 1,500 कर्मचाऱ्यांतल्या 7 जाणांक कामावेल्यान काडल्यात. परत घेवंक मागणी. मुख्यमंत्री मंत्री विश्वजिताक बोट दाखयतात. आयच्यान आमी फक्त धरणे म्हटलां, विच मे बी कन्वर्टेड इंटू अ हंगर स्ट्रायक इफ आमची मागण्यो पूर्ण जायना विथीन शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम. सो सरकारान हाची दखल घेवची की ह्या वर्करांक बेसिकली फिमेल्स जी आसा तांकां तुमी फुटबॉल करचो न्ही. पारी नायक जी डायरेक्टर आसा ती आनी ज्योती देसाय डेप्युटी डायरेक्टर, दे आर म्हणजे तेंचें अशें की तेंच्यांनी तें अशें धरलां की आपल्याक सीएमाच्या बंगल्यार तुमी आपयलो आनी आपलो इन्सल्ट केलो, सो तुमकां आपूण कशीच कामार घेवपाना त्या आंदोलना टायमार. सो इतले रिवेंजफूल हे डायरेक्टरेट ऑफ वुमन एंड चायल्ड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट जे आसा इतले रिवेंजफूल आसा की एक वटेन तुमी म्हणटा की बायलांचें बरें जावचें वुमन एम्पावरमेंट आनी दुसरी तीच दोगां बायलां जी आसा ती बायलांक सतयता. सो ह्या सगळ्या गोश्टीचो निशेध आमी करता. आनी जस्ट बिकॉज मुख्यमंत्र्याचे फायल पुटअप केल्ली फुडें पावना ताका लागून आमी ठरयलां की आमी हांगा बसप धरण्याच्यान. 3 ईमेल्स आतां पर्यंत आमी अपॉयंटमेंटाची धाडल्या मिनिस्टराक, अजून पर्यंत अपॉयंटमेंट दिली ना. सर एक अपॉयंटमेंट तरी दी म्हणटकीर ताणें दार बंद केलो आनी ही वेंट अवे. ही इज नॉट रेडी टू एंटरटेन अशें आमकां दिसलें. आनी सांगलां तशें फुटबॉल विश्वजीत हांगच्यान फाट मारता, सीएम थंयच्यान फाट मारता, सफरर्स ती जाता न्ही. हृदयनाथ शिरोडकर तुमी यू असिस्टेड डायरेक्टली असिस्टेड काँग्रेस पार्टी थ्रू हृदयनाथ शिरोडकर अँड फेल टू मेंटेन इंटिग्रिटी. ही 7 जाणां बाकी सगळे गेले ना ही 7 जाणां. आतां तांच्या म्हणण्या प्रमाणे हांव 7 जाणांचो लिडर अशें जालें डायरेक्टराचे. आनी दिस हॅज बीन सायन बाय डायरेक्टर की आमी बाबा कितें फटाशे मारना. दिस हॅज बीन सायन बाय डायरेक्टर. कोण ते? दिपाली नायक, श्रीमती दिपाली नायक, शी इज अ डायरेक्टर. आनी हाजेर क्लियर कट बरयला की रिजन फॉर टर्मिनेशन. आतां स्ट्रायक केलो म्हणून तुमी जर काडत आसा, मुख्यमंत्री सांगता की आपण फायल पुटअप केल्या, फायल विश्वजीत राणे हाडयता, हे जर सगळें जर चलता आसत जाल्यार वी आर हॅविंग अ डावट की खरो गोंयचो मुख्यमंत्री कोण काय म्हणून. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. अंडर ट्रायल आरोपी जामीन मेळूनय जेलीतूच. 2020 वाळपय पुलिशेन धरिल्ल्या राजू तंगराजाक कोलवाळे जेलीन घाल्लो. 17 मेक JMFCन जामीन दिल्लो, तरी जेलीच्या अधिकाऱ्यांनी ताका सोडूंक ना. वेल्यान जेल प्रशासनान ताका रातया कर्नाटक पुलिसाच्या स्वाधीन केलो. तंगराजाची आवय न्याय मागता. हायकोर्टान वचपाची ताची तयारी. My client Mr. Raju Tangraj along with 4 others were arrested by the Valpoi police station on 12/11/2020 for the alleged involvement in a crime, and ever since 12/11/2020 till 1 AM today my client Mr. Raju Tangraj was in custody.
My client, Mr. Raju Tangraj, was granted bail by the Honorable JMFC Court at Walpur on 17/5/2022. Now, the bail was a conditional bail, and upon complying with the conditions, the Honorable Court issued a release letter, which was immediately served by us to the jailer. Now, even after immediately serving the release letter to the jailer did not release my client. Since my client is being unlawfully detained, I would approach the Honorable High Court for relief in a writ petition of habeas corpus. ताका 17 तारखेक बेल जाल्या, तेंच्यांनी ताका सोडूंक ना आनी तेज्या हांगा गोंयान कसलो गुन्यांव ना, कसलो केस ना आनी तेंच्यांनी 7-8 दीस दवरून आनी भायले भायर कर्नाटकाक रातचे 1 सुमार धाडून दिले तेंच्यांनी. हें म्हाका न्याय जाय. बीजेपी खातीर मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघातली प्रतिश्ठेची सांखळी पालिका काँग्रेसीच्या धर्मेश सगलानीच्या टुगेदर फॉर सांखळेच्याच ताब्यान उपनगराध्यक्ष राजेश सावळ सांखळेचो नवो नगराध्यक्ष जालो. बीजेपीच्या यशवंत माडकरान उमेदवारी घाल्ली. ब्रेस्तारा नगराध्यक्षाची वेंचणूक जाली. सांखळे पालिकेचो 5 वर्सांचो कार्यकाळ फुडल्या वर्सा सोंपता. सगळ्यात पयलीं म्हणजे सांखळेक लागून जे कितें विशय आमी हेच्या पयलीं केल्ले आसा 4 वर्सां पयलीं तेच फुडें कंटिन्यू जातले. हेच्यान बरें कितें तरी करपाक जे कितें पेंडींग विशय आहा लोकांचे सांखळेचे समस्या पेंडींग विशय सगळे प्रायोरिटीन घेतले. येता त्या 1 वर्सान आमी मॅक्झिमम विशय जे कितें उरल्या लोकांचे ग्रिवेन्सीस सगळे प्रायोरिटीन करून मॅक्झिमम टायम हांव म्युनिसिपालिटीक दिवन आमच्या सगळ्या कावन्सिलरांक कॉन्फिडंटान घेवन एलॉंग वीथ द ऑपोजिशन कावन्सिलर्स आमी सगळे मेळून सांखळेक फुडें एक नवी दिशा दिवपाक ट्राय करतले. 1 वर्स काळ उरला सांखळे म्युनिसिपालिटीचो. इलेक्शना खातीर खुबशीं कामां आमची पेंडींग उरलेली कोड ऑफ कंडक्ट आनी इलेक्शना खातीर. आनी आतां फुडले 1 वर्सांनी आमी जाता इतली कामां लोकांची उरला ती वाटेर लायतले. सरकार कडेन आमकां सरकार गावूं ना गावूं आतां आमचें काम सदांच चालू आसतलें. पंचायत वेंचणूक फुडें धुकल्ल्या ती क्वचित गजाल. 3 म्हयने म्हळ्यार 3 म्हयन्यांनीच जावपाक जाय. फुडें धुकलूंक जायना. जाय जाल्यार अर्द काडून पंचायतीचो चार्ज सरपंच, सचिव वा BDO कडेन दवरूं येता म्हूण CLP फुडारी मायकल उलयला. मेन रस्त्या कडेन जागो आशिल्ल्यांक खंय गांवठी भाजी फळां विकूंक सुवात दिवची. Election Commission to finalize and start the process. It's not that you just say yes and then so म्हयने जाल्यार प्रोसेसच जायना. 3 म्हयन्या भितर हे OBC कमिशनान इलेक्शन कमिशनाक दिवपाक जाय एंड अलॉंग विथ द सरपंच दवरूंक जाता. गव्हर्मेंटान कितें तरी एक ऑर्डर काडची विच सिम्प्लिफायज. लोकांक त्रास जावंक जायना. सरपंच, सेक्रेटरी, BDO तर फायल कोणाची आहा जाल्यार BDOन वचून क्लियर करून हाडूंक जाता. जागो लोक शेता कडेन रावन मेन रस्त्यार धंदो करतात. तांकां सरकारान तितलोच जागो सेटलमेंट झोन करून खंय दिवचो. थिंगासर तेंचे सेटलमेंट झोन करून दिवचो. कित्याक हो ऑलरेडी चालूच दवरूंक जाय. शेत बंद करूंक बांदना. शेत फाटल्यान आनी फुडल्यान धाकटुलो स्टॉल. आतां हिंगासर पळय कितलेशे नर्सरी येयल्ले आहा आनी कोण ना कोण आपले शेतान ते बिजनस करता. बरी गजाल आहा. तेजे भायर आनी कोणी कितें बारीक बारीक बिजनसीस करचे आपले ओन प्रॉपर्टीन आनी आपले पोट भरचे. बिकॉज दे आर आस्कींग तुले स्टॉलान जे कितें शेतान रोयता वो वेदर दे आर ग्रीन चिलीज ऑर वेदर दे आर कोणग्यो आसूं, सिजनल फ्रुट्स आसूं, सिजनल जेवणाच्यो वस्तू आसूं आनी कितें आसूं तेणी आपले थिंगासर ते स्टॉलान विकूंक जाता. अशें म्हाका दिसता आमी करपाक जाय. TCP मंत्री कांदोळे पर्राची ओडपी रद्द करता म्हणून विचारल्यार लोबो म्हणटा दरेक नव्या मंत्र्याचे तशेंच नविदात न्ही. सर बार्देसांतले काय ODP रद्द करता अशें राणेन म्हटलां. तातूंत कालांगूट कांदोळे येता. काय फरक पडना की ODP आमच्या नियरली 5 years जाली कंप्लीट आनी जो तर तो कॅन्सील करता आनी ताका अशें दिसता की कॅन्सील करपाची गरज आसा. करूं पीपल वॉट एवर बेनिफिट्स पीपल हॅड टू टेक फॉर द लास्ट 5 years दे हॅव टेकन.
कोणे हॉटेल बांदूंक जाय आसलें, गेस्ट हाऊस बांदूंक जाय आसलें, कोणे आनी घरां बांदूंक जाय आसलीं, कोणे आपले 4 भावांनी आपले 4 बंगले बांदूंक जाय आसले, तेणी बांदले. आतां कोण उरल्या जाल्यार तेंच्यांनी परत एप्लिकेशन करचें. तो बंद रद्द करता म्हणजे कितें, नेवो करतलो न्हू. प्रत्येक मिनिस्टर जेन्ना येता तो म्हणटा की हो आदलो ओडीपी सारको ना, आपूण नेवो करता. सो तशें आमचें ऑब्जेक्शन कांय ना, तेणी करूं. ताणें काणक्या मिल्टन सर्कला कडेन रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग सुरू केलें. आमदार दिलायलाई आशिल्ली. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फडटे आनी नवसराज साळगांवकर. कोंकणी साहित्य संवसारभर पावयतले जाल्यार कोंकणी साहित्याचो जाता तितले भारतीय भाशांनी अणकार जावंक जाय म्हणून डॉक्टर भूषण भावेचें मत. तो कोंकणी लेखक महाबळेश्वर सैलाच्या 6 कोंकणी पुस्तकांचो कन्नडान अणकारीत केल्ल्या पुस्तकांचे प्रकाशन सुवाळ्यान कारवार उलयतालो. सैल म्हणटा अणकार जाल्ल्यान साहित्य जाय तितल्या वाचप्या मेरेन पावतले आनी लेखकांकूय उर्बा मेळटली. त्या भागाचो वेलनेस पोर्ट्रेट तुमकां मेळटलो आनी हो सगळो पोर्ट्रेट सगळ्याच लेखकांच्या साहित्याचो मेळटलो अशें ना. सहस्त्रकार एखादोच साहित्यीक निर्माण जातलो, शेकड्या भितर एखादोच साहित्यीक असो निर्माण जातलो ज्याच्या साहित्यान अशा तरेच्या समाजाच्या वेलनेस पोर्ट्रेटाचें पडबिंब पडिल्लें आमकां दिश्टी पडटलें. असो एक आमच्या मदलो साहित्यीक म्हणजे महाबळेश्वर सैल. कोंकणी म्हणस पिकता तरी गरम. एखादो मनीस जरी धर्माक येता तरी ताणें मोठें कुतूब जरी केलें तरी आमच्या तें लक्षांत येना. आयज आमकां एखादो आमदार आयिल्लो, मंत्री आयिल्लो, मुख्यमंत्री आयिल्लो, राज्यपाल आयिल्लो जाल्यार आमी उठून तांकां अभिवादन करतले बिकॉज दे आर ऑन पॉलिटिकल पोजिशन. पूण आमच्या भागांत भारतातलो सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार मेळिल्लो व्यक्ती हांगा जल्माक आयला, हांगा पोसता, हांगा वाडला, ह्या भेटूच ताचो विकास जाला आनी ताणें जें कितें बरयलां, ताणें जें कितें मांडलां साहित्यातल्यान तें ह्या भेट बद्दलूच बरयलां, ह्या मनशा बद्दलूच बरयलां. घडये तातलीं कांय पात्रां आमचे मदीं उपलब्ध आसात. अशें एका साहित्या बद्दल आमच्या मनांत कितलो आदर भाव आसता आमच्या मनांत खूब आसा, खूब कमी आसा. सगळे भाशेंत ते उरत जाय, सगळे लोकां मुखार ते उरत जाय. लेखकाक प्रत्येक लेखक कितें तरी सांगचें आसता, बरें सांगचें आसता आनी तो कोण सांगचें आसता तो हाता लेखन घेयना. जें सांगता तें सगळ्या लोकां कडेन पावोवंक जाय भारतांतल्या आनी लेखकांचो उद्देश सफल जावूंक जाय. आनी प्रत्येक लेखकाक इच्छा आसता आपलें पुस्तक आपूण जें सांगता तें चडांत चड लोकांक वाचचें आनी चडांत चड लोकां कडेन पावचें म्हणून. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.